गाइस माय यूट्यूब फैमिली सुगली खुशी आप सो सुगली बोरिया काल जो ब्लॉग आई थिंक एंड केला बाबा गेले हे कट कारपसन कंटिन्यू करतले पण ओ ब्लॉग न द्या ही गोजे चो सेपरेटली घालतले कालचे होतो नाही देखला तो घालून ना ओके सो आता ने ओ स्टार्ट करता सो मी ले देवसा सत्ता तो बोलले थैंक्स मां की त्या बाबा इज हरके सुशगा तेने सगले केले तो तो रोटालो आई सगले सारखे बोरी भाषेन झाले मला आलटे काय फॅमिली सो तुम्ही चोयला असले आम्ही काल देवसा गेलोले सातात नी होणे सो काल ब्लॉगा नाही घालून ना तो बाबा गे हेकाट मे गे हेकाट आणि जेवणाचे आणि तिथून देहाचे घालपा ते क्लिपिंग घालपा मग बहुत दिसो ना सो हांवें ते सेपरेट सो हांवें आयचे क्लिपिंग घालता आणि आज जाले तीन कोश जाले आणि एनवायरमेंट बरो आहात पावस आलो सकाळी सो सो खूब दीस जाले माये म्हणटाले आपल्याक तूं केन्ना येतले केन्ना येतले पावोवपा आपल्याक केन्ना येतले आयज जाले दोनूय कामां बाराबोर कोता तेगे डी तेगे पयशे येताय न्हू हावस घ्यायचे सिनियर सिटीजनाचे सो ते पयशे येयल्या उपरांत तुका म्हळ्यार ते बँकेनी वता आनी मागीर सोमतो घरा पावयता पूण ती म्हणटा आतां खूब दीस जाले पयशे येवंक ना न्हू ते आनी खूब दीस जाले आपूण हिंगा आपल्या घरा वसोंक जाय अशें म्हणटा हांवें सो मामीन कितें फोन मारलोलो चोय मातशें येवपा मेळटा जाल्यार चोय ते घर पावोवपा आनी बाबाचे हे कार्ड केल्ले न्हू सो बाबाकूय चोवपा मातशें मन येयला सो मातशें जात जाल्यार यो हांवें म्हणून केन्ना यो हांवें ट्राय करा यो हांवें सो हांवें म्हणलें आयजू हांव वयतलें तेक पावयतलें आनी इफ मेफी येत जाल्यार मेफी घतलो ना जाल्यार हांव आनी बाबा वयतलो डॅडी आपोवपाक ट्रेन केलेले पूण डॅडी आपोवपाक कितें जालें आतां पावस येत न्हू ताका लागून आयज डॅडी आयज ना कांयच येयना हाल चोवया मेफी येयन जाल्यार मागीर तूं यो व्हरपा आमकां म्हूण बट आतां एनवायरमेंट बरो जाला थंड हें जाला पावस ना दाखयता तुमकां आनी काल रोप धुलोलो दोन दिसांचो रोप धुलो न्हू तो सुकता ऑलमोस्ट सुकला दोन वयलो फॅन आनी स्टँडींग फॅन घालून तो सुकयला आनी आतां बेगीन बेगीन रोप धुता आनी बाबागे आनी म्हागेले रोप सुबेजू जाता माश ऑल जाल्यार काडून उडयताय धुपा आनी ह्या दिसांनी हें न्हू पावसाच्या दिसांनी रोप सुकना सो आतां रोप सुको धुता आनी स्टँडाचेर घालता मागीर आमी हाल येतोली परतून इफ मेफी येत जाल्यार हांव हाल येतलें आनी इफ मेफी येवंक ना जाल्यार हांव दोन दीस रावतो तिंगा कित्याक ब्लॉग कांय ना केलोलें जेवणाचे रेसिपीज बी सगळ्यो काबार जाल्या सो डॅडी कोणें दोन तीन चार रेसिपी बी शूट करतलें आतां आनी कितें घालतलें डेली ताका लागून ओके आतां वॉशींग मशीन चालू आसा न्हू म्हणून भायर येयलें चोवपाक रिकॉर्ड करूंक म्हणून वॉशींग मशिनाचे आवाज जर येयना न्हू आनी गाडी जाल्या सारकी मेळी सारकी रेबार हें जाल्या आनी ओके तुमकां मागीर मेळटा एनवायरमेंट जो बरो आहा रोप धुता आनी मागीर भायस वता आयज आमी पावली जे घरा हांव बाबा दोगां चयले आयज फस्ट टायम दोगां चयले आनी ते खाटल्यान बसून हाडला आयज हांवें मस्ती करून हांव की बसलोलो आनी मागीर आक्षे पावन मागीर म्हणलो मम्मा रडो लागलो रडो लागलो आनी ताका न्हिदे येवपा लागली सो मागीर आक्षे पावन ताका आक्षे आमगे गोजे कोण थिंग पावन येते शॉपाचेर वचून ताकें कसले जम्स मागीर चॉकलेट्स बी गेले आनी दिले सो ते उगी बसों जाय न्हू हेचे पासून बी हाडले ताका तो येयन म्हणून जाल्यार म्हाका दोन तीन कामां झोरी रचपा जाय सो हे मागीर फ्रेंड फ्री आसा जाल्यार झोरी रोयतले व्हिडियो करता सांगता हाडला हे तुका गे गे आनी परेजा खावपा हाडला पयलीच देना च्या पिता आधी वयत म्हणून घरात एक पावोवपा येयले ही तुका गे कॉफी ती पापा
आयज जाताय टायम न्हिदपा आनी बाबा हाती शिवान हांव सारको कासार जालो सारको जिवा सारकें जाम जाला कित्याक म्हाजी येयला हाटीन बेकान येयला तशें सोकांनी राती अशें बेडाचेर भोंवलोलें हांव माणी घालून तें बाबा न्हिदना आसलोलो आनी बेडाचेर कितें जाता तें हें न्हू आमगे कुलच्या मोव जाता न्हू सो तें म्हाजें बॅक हें जावपाक लागलें आनी तें कुणो आसा न्हू तो दुखो लागलो सो कांय आयडेक्स लायलोलें सो तेन्ना मागीर म्हाका आयडेक्स खाण म्हाका जिवा बरें दिसलें पूण आतां न्हू चड दुखोता मेबी ट्रॅवलिंगा लागून आसतलें कितें खबर ना ताका लागून जाल्यार सो हांव आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता हे तुमकां आमचो ब्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शॅर करा सबस्क्रायब करूं विसरो नाका ओके मेळची नॅक्स्ट ब्लॉगान टील दॅन बाय गायज.